वर्साच्या या पंचायतीचो घडोवन हाडिल्लो कार्यक्रम स्पेशली गार्बेज मॅनेजमेंटाच्या बाबतींत त्या कार्यक्रमाक हांगा उद्घाटन सोहळ्याक हांगा उपस्थित आमचे झेडपी बाब अमित अस्नोडकर, तशीच सरपंच बाय आमची सोनिया संजय पेडणेकर, उपसरपंच बाय माया, हांगाची वॉर्ड मेंबर बाय साची, तशेंच बाकीचे सगळे उपस्थित पंच मेंबर, हांगा आशिल्लो आमचो BDO बाब प्रितेश, तशेंच बाकीचे ज्येष्ठ नागरीक, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणी. गार्बेज म्हणटकर एक वाटेन आमी जितलो आपलो जागो क्लीन दवरतात तितलो वाठारांची सुंदरकाय आनी आपले सेल्फ बिलॉंगींग आसपाक जाय. आनी 2008तल्यान म्हाका याद जाता आमदार जावच्या पयलीं सुकूर पंचायत पयली आशिल्ली तेन्ना गार्बेज मॅनेजमेंटान आमी डोर टू डोर गार्बेज सुरवात केल्ली. थोडे काही वॉर्ड घेतल्यान सुरवात केली. मागीर जेन्ना सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांट आयले तेन्ना मनोहरबाई कडेन उलोवन तितले वॉर्ड हांगाचे आमचे पर्वरीचे तिनूय पंचायती, जरी पयलीं पोस्टल म्हणून प्रायोरिटी आशिल्ल्यो, ताजे कडेन उलोवन ह्यो तिनूय पंचायती आमी सालिगांव गार्बेज व्हरतले म्हणून हे विचार जाले. आनी आतां एक वाटेन सुकूर पंचायत आपलें काम खरेंच बरें करता. जी मोहीम आमी पर्वरी क्लीन आनी ग्रीन दवरल्या ते क्लीन दवरतले जाल्यार एक वाटेन पंचायतीन जबाबदारीन काम करप आनी दुसऱ्या वाटेन त्याच जबाबदारीन लोकांनी गार्बेज सेग्रिगेट करून दिवप. हे उपक्रम पळयतकर फाल्यां 15 ऑगस्ट आनी पंचायतीन विचार केलो की आमी इंडिपेंडन्स मेळच्या पयलीं एक मेसेज पास करुया की इंडिपेंडन्स फ्रॉम गार्बेज इन टर्म्स ऑफ द ट्रू सेन्स वी हॅव टू अचीव, जाल्यार आमी स्वता इल्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली. आनी ते घेता आसतना तांणी आज MRF शेड आमी आज जे उद्घाटन केलां ते MRF शेडीच्या माध्यमांतल्यान आनी तांणी जी गाडी दवरल्या तांचें गार्बेज कलेक्शन चालू आशिल्लेंच. गार्बेज कलेक्शन करता आसतना ड्राय वेस्ट, वेट वेस्ट, हजार्डस वेस्ट, गार्डन वेस्ट, वेगळ्यो गार्डन वेस्ट तयार करता घेता आसतना काही जाग्यांचेर थोड्या पॉकेट्सांचेर ओपन एरियांचेर उडोवपाचो प्रयत्न आसता. ताज्या खातीरूय तांणी आमी जेन्ना बसतात बरोबर आनी मिटींग जाता तेन्ना तांकां सुजाव केलो की बाबा तुमी एक मनीस फक्त गार्बेज मॅनेजमेंटाक दवरात जातूंतल्यान क्लीन सुकूर ग्रीन सुकूर हें सांगपाक बरें पडटलें. आनी आज तांणी ते घेता आसतना तो इनिशिएटीव घेता आसतना आज तांणी गार्बेज क्लीन दवरपा खातीर ओपन एरियाज क्लिनींग जावं, ड्राय वेस्ट जावं, बाकीच्यो एरियाज खंय आसा त्यो कंटिन्यूअस मुवमेंट दवरपाक आज गाडयेचें इनॉग्रेशन केलें आनी आज MRF शेडीचें इनॉग्रेशन जालें. ह्या माध्यमांतल्यान आतां सगळ्या लोकांची जबाबदारी आसा की आपलो स्वताचो वेस्ट रस्त्यार न उडयता आपूण घरा कडेन सेग्रिगेट करता. आनी तें सेग्रिगेशन करपाक सुद्दां जो फाल्यां कार्यक्रम आसा 15 ऑगस्टाचो तांणी तातूंतय एक कार्यक्रम दवरला जातूंतल्यान घरा पावून तुमी सेग्रिगेट करपाक तुमकां सुकूर पंचायत कशी मदत करतली तें फक्त उलोवचें ना, ते फाल्यां करूनच दाखयतले. ते 15 ऑगस्टाच्या कार्यक्रमाक दवरिल्लो आसा. आतां हें जेन्ना आमदार, ZP, पंचायत सगळे जाण बरोबर काम करतात तेन्ना पंचायतीचे जितले डेव्हलपमेंट जाय ते जाताच. पूण एक इम्पॉर्टंट आमकां जाय पडटा की जितले गार्बेज मॅनेजमेंट करता आसतना टॅक्स जो कलेक्ट करता तो खूब कमी आसता. वर्साचे 500-600 रुपया मागले जाल्यार एकदां आमचे लोक मातशे फुडें फाटीं जाता. पूण तीच आमी एक दोग जाण च्या पारपाक वतले जाल्यार दोग जाणांची च्या, भाजी, पाव आनी वडे खाले जाल्यार 200-250 बी अशें येता. आमी गार्बेज दिता आसतना सुद्दां तांचे गार्बेज मॅनेजमेंट कॉन्ट्रॅक्टर आसता, कॉन्ट्रॅक्टराचे भुरगे आसतात, ते काम करतात, सकाळीं वावुरतात, सगळे विचार फक्त पयशांचे नासतात. ते वावुरतात तांचे तुमी परिश्रमाचो तुमी तांकां एक्चुली तांकां आमी शाबासकी दिवंक जाय कित्याक आमचो सगळो गार्बेज ते कलेक्ट करतात. आनी तेन्ना आमकां तरी मनाक दिश्टी पडपा जाय की आमी आमचो गार्बेज सेग्रिगेट करून दितले, भायर उडोवचें ना, प्लास्टीक वापरचें ना. आमी खंयची ड्राय वेस्ट हे सगळे ते जेन्ना गार्बेज कलेक्शन करपी येता ताका त्या प्रमाणे दितले, तातूंतल्यान तांचें काम सोंपें जाता, हांगा डिस्पोजेबल सोंपें जाता आनी सुकुरा वाठारांत पूर्ण तरेन एक क्लीन पर्वरी माध्यमांतल्यान क्लीन सुकूर उरता. आयच्या दिसा जो उपक्रम आमचे सरपंच जेन्ना सगळे पंच वांगड्यान सुकूर पंचायतीचे घेतिल्लो आसा तो खरोच कौतुक पात्र आसा. तांचें अभिनंदन करता. आमचे सेक्रेटरी बाब सतीश गांवस जो पंचायती बरोबर पावलान पावल घालून जे स्टेप्स आसता ते फटाफट करतात. तो मागीर ग्रावंड आसूं, फ्लायओवर आसूं, सगळें आसूं, विचार खूब आसतले. पूण आज इम्पॉर्टंट म्हणटा ते मनशाक कितें जाय, लायट, उदक, सिवरेज आनी गार्बेज कलेक्शन, हे सगळें माध्यम चालू जालें.
पण तुम्ही दिवप त्या तितली गरजेचे म्हणून ह्याच 15 वर्साच्या युवाचेर 14 ऑगस्टाक तुमचे कडेन उलो मारता की जे बरे उपक्रम पंचायत आमी सगळे ZP आमी करतात ताका सहकार्य करात, कॉपरेट करात, स्वता तुमचो जागो क्लीन दवरपाक. तुमचो जागो क्लीन दवरपाक तुमकां थंय बरें जीवन मेळचें, बरें राहणी मेळची हे आमचे विचार आसात. आनी पंचायत मेंबर, ईच वॉर्ड मेंबर तितलोच इनवॉल्व जाता की आपलो जागो क्लीन दवरचो. थंय तुमी सगळ्यांक सहकार्य करतले. आयच्या दिसाक जे ताणें सुरवात केल्या तांचे फुडें तुमी तांकां हातभार दितले अशें तुमचे कडेन उलो मारता. आनी जेन्ना जागो आसतात तो जागो समज मेळना जाल्यार MRF शेड जायना. आनी MRF शेड जातली जाल्यार सेल्वा कुमुदात पिटर मार्टीन जावं, एशली आमचो जावं जो वॉर्ड मेंबर आसा तांकां जेन्ना ही कळ्ळी की आमकां जागो जाय तांकां सांगलें आमी बाबा हे प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट कर. तांणी फटाफट जाग्याची वेवस्था करून सुकूर पंचायतीक जी फटाफट दिले त्या माध्यमांतल्यान तांकां आज सगळें काम करूंक मेळ्ळें. एशली, पिटर आनी पूर्ण तांचे कुमुदात वांगड्यांक तांकां थँक्यू म्हणटा सगळ्या वतीन. कित्याक शेवटी ग्रामस्थाचे विशय सॉर्ट आउट करतले तांचोय तितलोच हातभार जाय पडटा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक. खरेंच आमकां आयज एक बरी गजाल जाली. आमच्या सरान आमकां फुडाकार दिलो, एक शेड जाली. कित्याक खूब जाणांचे प्रॉब्लम जाताले की डस्टबिनां पयलूच येता लोक हाडून उडयताले आनी खूब जाणांचे फोन येताले की तुमी आमकां वास येता आनी कितें जाता म्हणून. आतां हो इश्यू आहा पळय तो हो कमी जातलो. कित्याक आतां रोखडेच जावचें ना, पूण आतां थोडी हांगासर डस्टबिनां केली आनी जंय कोणाक प्रॉब्लम जातालो तो मातसो सॉल्व जातलो. खरेंच सराच्या फुडाकारान हांगासर परवरी खुबशीं कामां जाल्लीं आसा आमच्या सुगुरान. तशेंच आमी एक रिक्षा घेतलेली आहा. ती रिक्षा बीन आमकां बरी पडटली कितें जी कितें डस्टबिनां बीन कचरो सगळो हांगा कलेक्ट जातलो आनी हांगासर ते सगळे सो हांव लोकांकूय हें करता कित्याक जेन्ना आमी आमच्या घरान जर तशें नितळ ठेवपाक जाय जाल्यार आमी घरांसून आमी आमचो कचरो असो खंयसर उडोवंक जायना. सारके डस्टबिनान उडयतात तशें आमी आमच्या वाड्यार करीत जाल्यार क्लीन उरतले. तशेंच वाड्यार जर करीत जाल्यार आमच्या गांवान जी विलेज आहा ती जर तशीच सगळ्या लोकांनी कचरो असो वाटेर उडयनासतना जर ते खंय डस्टबिनां आहा ते सोदून जर उडयत जाल्यार तो विलेज सुद्दां क्लीन जातली. तशेंच आमचें गोंय बरें ठेवपाक लागून जाल्यार अशेंच आमी सगळ्यांनी जर अशें खंयसर उडयनासतना जेन्ना डस्टबीन आसता ते खंयसर उडयत जाल्यार हो कचरो असो केन्नाच जावचो ना आनी गार्बेजचो इश्यू बीन जावचो ना. कित्याक आमीच जर अशें उडयत जाल्यार लोक बीन उडयतले. जर आपुणूच जर उडयनासतना बरें डस्टबिनान घालून खंय आसा सोदून जर डस्टबिनान उडयता तेंच खरें. हांव एक म्हाजें सांगूंक सोदता, आमी भोंवपाक सुद्दां गेल्यार केन्नाच कचरो रस्त्यार उडयना. कसो लागीं करता आनी गाडयेन भिता आनी मागीर डस्टबिनान हाडून उडयता. तशेंच जर सगळ्यांनी करीत डस्टबीन सोदून जर डस्टबिनान उडयत जाय जाल्यार असो केन्नाच कचरो जायना. असो सगळ्याक उडयलो काय मागीर लोक बोबाळ घालता. कित्याक आपुणूच तो कचरो सारको उडोवपाक जाय. जे थंय डस्टबीन आहा थंय उडोवपाक जाय जाल्यार केन्नाच अशें गार्बेज इश्यू केन्नाच खंयच जावचो ना.